आम्ही घरा देवाच्या पूर्ण वाईन रूपांतर करून तोडीन ख्रिस्ताच्या भक्तीनूर बेन आयल्या आम्ही जीवना सोम्याची सुतये खोट्या बांधात मोगाच्या सोम्याचे जेवा अर्गा बलिदान सर्गीचे पवित्र दिता समाधान सोम्याचे मरण जीविता कारण पूर्ण जीवन वर्षा मग बाबडीन आज आमकां व्हरतो संतोश आमच्या मदें आसात फादर क्लिफर्ड फर्नांडीस जे सेमिनारींत स्पिरिच्युअल डायरेक्टर जावन ते आसात आनी ते सेवा दिवंक आसा सेमिनारींच्या ट्रेनिंगाक. तर आमच्या उल्याक पळोव दिवन ते हांगा आयल्यात. आज कुटुंबाचो देवीक कुटुंबाचो दीस समर्पीत आसतना तांकां ह्या मिसाच्या बलिदानांत हांव येवकार मागतां. सगळ्यांच्या नांवान तांकां स्वागत म्हणटा आनी तांच्या मिसावांत बरें मागता. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नाव आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसो. जेजू ख्रिस्तातय म्हज्या मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो, कुटाम एक ल्हान संसार ह्या विशयांत थोडो नियाळ आज आमी मिसा वेळार करूंक आसा. सगळां आमचें कुटुंबां पवित्र करूंक भाग्यवंतपणांत वाडोवंक अशें आमच्या ल्हानशा संवसारा मरिफात सगळो संवसार पवित्र करूंक आमकां एक हातेर कशें उपयोग करूं दी. पूण थोडे फावटी जावंक पुरो आमच्या ज्ञानार्पणा वरवीं, थोडे फावटी आमच्या अर्घांठा वरवीं हो संवसार पवित्र करूंक आमी चुकल्या म्हळ्यार चूक जावची ना. ह्या वेळार कालत्यापणान देवा लागचें बोगसाणें मागतना विशेश जावन कुटुंबाच्या सांद्या लागीं बोगसाणें मागोवंक देवाचो आदार मागया आनी कालत्या काळजान चिंतून सांगाता सकास मागया. हांव पातकी सर पोदवेदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो मुसो गुन्यांव उसारून सांगता, मोनान चिंतून तोंडान उसारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोव व्हड अपराध. ह्या पासून बागेवून सदांच अंकवार मोरये. देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर्व पदवेदार देव आमची काकळूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. आमेन. शांति
बापाच्या इष्टा संसारी सर्वेस परा देवा सर्गीच्या राया सर्पद्वेदार देवा बापा आम्ही तुका नमस्कार करता आम्ही तुका दिन वाजता तुझ्या थोर वैभवापासून आम्ही तुका वाखडता सोनियाची सुप्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता सोमिया देवा देवाचे शेळये तू संसाराचे पाप काढताय आमची काकडून तू बापाच्या उशात पोचलाय आमचे मागणे मानून घे त्या पवित्रातल्या सांगाती देवा बापाचे महिमे जेसू ख्रिस्ता एकलोच तू पवित्र एकलोच तू ईश्वर एकलोच तू परमेश्वर प्रार्थूया. देवा आमच्या बापा तुझ्या पुता जेजू उर्वी तुवें आमकां सोडयलाय आनी तुजी आपणायलेली भुरगीं केल्याय तर आमचेर तुज्या पितेच्या भुरग्यांचेर कनवळायेन दिश्ट घाल. जेजूचेर आमी भावार्थ दवरता देखून खरी स्वतंत्राय आनी ससनाचें दायज जोडूंक आमकां फावो कर. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सोवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससनाक. आमेन. पयलें वाचप धर्मदूतांच्या कृत्या पुस्तकांतलें वाचप. सावलू जेरुजालेमाक पावतस ताणें सिसा सांगाता मेळोवंक प्रयत्न केले पूण ते सकट ताका भियेताले कित्याक तो निजायकी सीस म्हूण सतमांतूंक फाटीं सरताले. तवळ बार्नबासाक ताका धर्मदूतां सरसी व्हेलो आनी आपले वाटेर आसता कशें ताणें सोम्याक देखलो आनी सोमी ताचे लागीं उलयलो आनी कितल्या धैर्यान दमास्कान जेजूचे नांवे सुवार्ता ताणें परगट केली. हें सगळें ताणें तांकां सांगलें. उपरांत सावलू तांचे सवे रावलो आनी जेरुजालेमान सगळ्यांनी वचून सोम्याचे नांवे धैर्यान प्रसंग करी लागलो. ग्रेक भास उलयतल्या जुदेवा लागीं तो उलयलो आनी तर्काक रावलो पूण ताणें तांकां जिवेशी मारूंक आलोचन केली. ही खबर भावांक कळी जातच ताणें सावलाक सेजेरिया पर्यंत पायलो आनी थंय धांवन ताका थासाक धाडलो. त्या वेळार अख्ख्या जुदेयान गलिलेयान आनी समारियान पवित्र सभेक शांती मेळ्ळेली. देवाचे भिरांतीन ती बरोवन आसता पवित्र आत्म्याच्या मजतीन आनी वाडत
आनी सडत वेतेली. देवाचें उतर हें देवाची वडकार. सबेन सर्वेस्परा हांव तुजी स्तुती करतलो. सबेन सर्वेस्परा हांव तुजी स्तुती करतलो. तुजी स्तुती करतल्या हुजी म्हज्यो आंगवण्यो हांव पाळटलो. गरिबांची उणकाव दादोशी जातले. सर्वेस्पराक सोदतात तीं ताका वाडटली. जांची काळजां शांतीन जियो सदां काळ. सर्वेस्परा हांव तुजी स्तुती करतलो. सगळे प्रितुमे सोलो जागो जावन ताचेशी परतातलो. हेर राष्ट्रा मदलीं जनांगां ताच्या पांयां पडटलीं. वय संवसारांतले व्हड व्हड मनीस ताच्या पांयां पडटले. जीव वांटोवंक ताका नासतना फोंडाक लागीं जाल्ले ताका मान बागयतले. सर्वेस्परा हांव तुजी स्तुती करतलो. सांजुवांच्या पयल्या पत्रांतले वाचप. म्हज्या प्रिती मोगाच्या भुरग्यांनो, काली उतरान वा जिबेन आमी मोग करचो न्हय. बगार यथार्थपणी आनी करनेन आमी तो दाखोवंक जाय. अशें आमी स्वताचे मनीस म्हूण आमकां समजताले. हाचे वरवींच देवा उजीर आमी समाधानान आसतल्या. आमच्या अंतस्करणान आमचेर गुन्यांव मांडल्यारी संगती जन आसलेलो देव आमच्या अंतस्करणाच्या की वर्तो मनीस आमी समजूंक जाय. मोगाच्यानो, आमचे अंतस्करण आमचे विरोध तीर्प दिना जाल्यार देवा समोर आमी पातयेनेन फुडें करूंक शकतल्या. ताचे उपादेश पाण ताका मानवता तसले आमी करता जाल्ल्यान जे कितें आमी मागता ते ताचे तावन आमकां मेळटलें. ताच्या पुता जेजू क्रिस्ताक आमी सात मानून ताणें फरमायलां त्या प्रकार एकामेकाचो मोग करीचे होच ताचो उपादेश. ताचे उपादेश पाळटले सकट ताचे थंय जियेतात आनी तो तांचे थंय जियेता. ताणें आमकां दिलां त्या पवित्रत्म्याच्या देण्या वरवीं देव आमचे थंय जियेता म्हूण आमी जाणाव. देवाचे उतार हे देवाची वडकार. सर्वेस्पराची जय हालेलुया. सर्वेस्पराची जय हालेलुया. हालेलुया हालेलुया. सर्वेस्पराची जय हालेलुया. तुम्ही मुझी सवय एकवटून रावा तेन्ना हांव तुमचे सवय एकवटून रावतलो म्हणटा सोमी. म्हजे सवय रावता तो यतेश फळ दिता. सर्वेस्पराची जय हालेलुया. सर्वेस्पराची जय हालेलुया. हालेलुया हालेलुया. सर्वेस्पराची जय हालेलुया. सर्वेस्प तुमचे सोवे आसो.
तुमचे सवे आसूं सुवां प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता महिमा तुका इसम्या त्या वेळी जेजून आपल्या शिसा लागीं म्हळें, हांव करी दाखवलं आनी म्हजो बाप तोटा माली. म्हजे थंय आसून फळ दिनातलो हर एक फांटो तो कातान घालता आनी फळ दिता तो हर एक फांटो चड फळ दिवचे खातीर सवर्ण बेंडटा. तुमी जाल्यार हांव तुमचे लागीं उलयलां त्या उतरां मारिफात येदोळूच बेंडून नितळ केल्ल्या फांट्या बरी जाल्यात. तुमी म्हजे थंय एकवटन रावा, तेन्ना हांव तुमचे थंय एकवटन रावतलों. जशें एक फांटो वाली थंय एक जावन रावल्या करीत फळ दिवंक शकना, तशेंच म्हजे थंय एक जावन रावल्या करीत तुमी फळ दिवंक शकनात. वय हांव दाखवाल आनी तुमी फांटे. जो कोण म्हजे थंय रावता आनी जाचे थंय हांव रावतां तो येतेस्ट फळ दिता, कित्याक म्हजे विणें तुमी कांयच करूंक शकनात. म्हजे थंय रावल्ल्याक फांट्या बरी रावनातल्या फांट्या बरी कातन उडयतले आनी तो सुकोन वेतलो. तसले सुके फांटे आरायतात आनी उज्यान घालन लासतात. तुमी म्हजे थंय रावशात जाल्यार आनी म्हजीं उतरां तुमचे थंय रावती जाल्यार तुमकां जाय जाल्लें कितेंय तुमी मागयेत तुमकां तें मेळटलें. तुमी येतेस्त फळ दिवन म्हजें सीस म्हूण दाखोवन दिल्ल्यांत म्हज्या बापाची महिमा परगट जातात. देवाचें उतर हें वाकणी तुका क्रिस्ता. आमचें कुटाम म्हणलो ल्हानसो संवसार पवित्र करया. समाजेक वाळय लागली जाल्यार कुटाम बरें करून समाज बरी करयेत. पूण कुटुंबाकच वाळय केली जाल्यार कितें करचें, कशें सोमा करचें. हो नियाळ आमी मुंदारसून वेता आसतना आज आयच्या नियाळांत एक 4 भागांचेर मोठव्यान सड्ड वेळ ना मोठव्यान आमी नियाळ करचो. पयल्या भागांत हें आमचो कुटाम म्हणलो संवसार पवित्र करूंक एकामेकाचो आदार, कुटुंबाच्या सांद्यांचो आदार. मुखार येता आसतना हें कुटाम पवित्र करूंक भाग्यवंत कुटुंबाचेर आमची एक नदर. तिसरें, आमचें कुटाम पवित्र करूंक आयच्या दिसाच्या जो आमचो 15वो अध्याय वळ 1 तावन मुखार देवच आमकां आदार. आनी निमाणें कुटाम एक सोबीत संवसार आनी तो संवसार करूंक थोडीं सुत्रां, थोडीं सलाहा, थोडीं सुचना आमी घरा येतना व्हरून वेचें. 2 जाण इश्ट जायत्या काळा उपरांत लागीं 20-25 वर्सां उपरांत सांगातां मेळटात. एकामेका मेळ्ळे वाटेर, पूण एकल्याची वकाली ताच्या सांगाता आसली आनी एकलो एकलोच आसलो. मागीर अशें उलयता आसतना वो पळयता हाची वकाल बारी एक खुशाल बरीत आसा, संतोश बरीत आसा, तोंडाचेर कितें एक उल्हास, एक प्रकाश, कांय कंत बेजाराय नातले बरी. मागीर हाका एक दुबाव हाका कांय वो कांय यस्स बरा काजार जाला आसतलो, नवोसो काजारी आसतलो. मागीर हाका इसारलें इश्ट न्ही इसारलें न्ही केदाळ तूं यस्स बरा काजार म्हणी जालोय गी. तिका म्हणालो ना काजार जावन 10 वर्सां जालीं. 10 वर्सां जालीं तर म्हजी वकाल कित्याक, म्हजी काजार जावन 10 वर्सां जालीं, म्हजी वकाल कित्याक इतली कंतिश्ट बेजारायेन म्हाका दिसता. केदाळा पळयल्यार तकोण पुरासाण जाल्ले बरी तकल्ल्या भाशेन म्हाका दिसता, कांय उल्हास दिसना. कित्याक म्हजी वकाल तशी म्हाका दिसता. देखून तो म्हणालो, असो इश्ट हांसून म्हणालो, कांय ना, हांवें म्हज्या व्हंकले खातीर थोडी ल्हान ल्हान कितें ल्हान ल्हान संगती न्ही हांव ती कांय कुमो करता, तितलेंच दुसरें कांय ना, तितलें कांय विशेश कांय ना, ल्हान ल्हान संगती न्ही ती कायली कुमो करता. अरे काले करताय तूं, काले कुमो करताय तुज्या व्हंकलेक, व्हेरी इंट्रस्टींग.
देखून तो म्हणालो इश्टा लागीं इश्टाच्या संबंदांत हर एका दिसा सकाळीं कामाक वता आसतना हांव म्हज्या व्हंकलेच्या कपालाक एक किस दिल्या शिवाय वचना हर एका दिसा आनी खंय सपोज ती मार्केटेक पुरा गेली जाल्यार खंय पावस पुणी आयलो जाल्यार हांव रप्पा वचून एक स्कुटर व्हरून गी कार व्हरून गी तिका पिकअप करचें तिणें भिजोवन सत्रिकान घेवन ह्यो पोटल्यो काडून तिका येवंक जायना हांवें पिकअप करचें तिका आमी सकाळींच्या द्रोबडी वॉकाक येता आमी थोडे पोटी खंय म्हणी तिच्या शुजाचो लेस म्हणी सुटिल्लो म्हाका दिसल्यार पुरो तक्षण हांवें बागोवचें बसचें आनी लेस बांदचो थोडे पोटी तिका एक पुरासाण जाल्लें बरें दिसता म्हाका इल्लें मसाज पुरा करची घुमटे कडेन दामच्यांनी पुरा पाटीच्या कडेन दामच्यांनी पुरा इल्लें मसाज करची मागीर तिणें खालें म्हणी एक सांगूंक सुरू केल्यार पुरो आखेर करच्या परस पयलें म्हाका कळटा ती खालें सांगता गे म्हूण सांगून इतलें म्हणालो वास बी सांगती व्हडल्यांक हांवें तेणें संवसारान नातलें सांगोना आनी हें इतलें आयकल्या कुडले आनी इश्टा लागीं म्हाका तुजें टेलिफोनाचें नंबर एक दी म्हूण सांगून तुर्तान चल्लो तूं येताना वाटेन येताना हाची चिंतना हांव कसलो नवरो जाला हांव म्हज्या व्हंकलेक खंयच्या नमुन्याचो एक नवरो जाला म्हज्या व्हंकलेक खंयच्या रितीनी हांवें कुमोक केल्या कितलेशे फावटी हांव चिंता की हांव नवरो हांव भायर वचून काम करता म्हाकाच पुरा एटेन्शन मेळा जाय सगळी म्हजीच सेवा साकरी करी जाय म्हूण हांव चिंता आज म्हणशेर म्हज्या कामाची म्हाका इतली धांवची एक म्हजो स्पीड गी किस दिवचो सोडया तिका एक टाटा म्हूण हांवें करूंक ना धांवचेंच हांवें सकाळीं उठून मागीर हर एक फावटी हांव पळयतां तिका पुरासाणशी जाल्लीशी आसता आज म्हणशे तिका विचारूं ना हांवें कितें तुका पुरासाण जाल्या म्हणून शुजाचो लेस बांदलो सोडया तिणें शूज घाल्यात गी नांगी म्हणलें म्हाका पडून वचोना हाची चिंता हाच्या काळजाची आनी निमाणें हो म्हूण चिंता मतींतच आज घरा गेल्लो सो आज पयले फावटी म्हज्या व्हंकलेक म्हाका एक सांगूंक जाय सॉरी फाटल्या इतल्या वर्सांत हांव हांवें कितें करूंक नातलें म्हाका त्या विशयांत म्हाका ती एक म्हजी चूक म्हूण म्हाका दिसता हर एका दिसा तूं कुटुंबाची जबाबदारी घेताय घराची देखभाल तूं करताय भुरग्यांची जबाबदारी घेताय कितली पुरासाण तुका जाता आज म्हणसर हांवें तुका ह्या विशयांत कांयच कुमोक करूं ना थोडे फावटी हांवें तुवें तुकात म्हूण कांय एक वस्तूर कांय नवें हाडलां जाल्यार रागारी जालां आज घरा वचून पयलें व्हंकले लागीं सॉरी म्हणटा म्हाकाच्यानो ल्हानशें एक गडीत हांवें वाचलें हातूंत जायत्यो संगती आसात आमचीं कुटुंबां ह्याच दोन रितींनी आसात थोड्या कुटुंबांक आमी पळयत आसतना आमकां कळटा पळयतना कळटा तांच्या तोंडाचेर एक उल्हास आसा एका रितीचो संतोश आसा थोड्यांचो संतोश आसले बरी ड्रामाय आसा घरा काणी दुसरीच लोकां मुखार तांचें एक नडतें उलोवणें तें दुसरेंच मुखाच्यानो आनी मुंदारून त्या गणितान तो बरयता बरयनार बरयते आसा तुज्या कुटुंबाचो संतोश तुज्या व्हंकलेच्या तोंडार कितलो संतोश आसा ताचेर हुंदून आसा खंय हर एक फावटी तुज्या व्हंकलेक भांगार वज्रां मोतयां आनी फुलां गरज नात तुजीं थोडीं उतरां आसल्यार पावतात सिन्सियर लव एंड कंपॅशन खंय भाग्यवंत आयच्या दिसा आमकां आपोवने आमचीं कुटुंबां भाग्यवंत करूं कशें आमकां एक आदर्श म्हूण जाय न्ही गे एकच कुटाम आमच्या दोळ्या मुखार दवरया तांतल्यो थोड्यो गरजेच्यो संगती आमी पळोवया भाग्यवंत कुटाम म्हणटा आसतना जुजे मोरी आनी जेजू तांचे ते अशीं थोडीं लक्षणां तुमकां कळीत ना म्हणून न्ही जायते फावटी ह्या विशयान तुमी शर्माव आयकल्यात तुमी नियाळ केला तुमी हेरांक सांगलां आसतलें कितें ह्या भाग्यवंत कुटुंबांत तें आसचीं थोडीं लक्षणां पयल्यान पयलें सांजुजें तें आसचें तें लक्षण म्हळ्यार कश्टी मनीस वो हार्ड वर्क हर एका न्हवऱ्यान हर एका यजमान्यान हर एका पतीन कुटुंबाच्या बऱ्यापणा पासत ताणें वावर करी जायच ताणें कस काडी जायच हें गरजेचेंच आनी हेंच सांजुजेन केलें कश्टी मनीस वो ताचो कितें वावर आसा ताणें तो केला न्हवऱ्यान न्हवऱ्याचो वावर करी जायच हें आमी शिकोवंक जाय सांजुजेतावन दुसरें ताचो तो एक विश्वास आपणाच्या पतीने थंय
एक बरें नार अशें बरें तें आसा ल्हानशें तांचें एक वर्कशॉप. आतां नजरेता थोडीं तुमी बागेवन जाग्यार गेल्यात आसल्यात थंय त्या घराकी व्हरतात. जुजे राहुल तें घर आजुनूय थंय दवरलां तांणी ल्हानशें. एका आचार्याचें एक कार्पेंट्री थंयसर त्या ल्हानशा घरांत तरणाटी ती स्त्री आसा थंयसर. आनी हो सांज जुजे कसलो एक विश्वास तांचो एकामेकाचेर. सांजो गेली प्राय सट जाल्ली. काणी बाकीचें कितें देवाचें योजन आमकां सगळ्यांक कळीत आसा. तर ह्या मनशाक आपणाच्या पतीने थंय एक विश्वास. खंयसर अविश्वास आसा मोगाच्यानो, दुबाव आसा ती वाळय, तें कुटाम बरें जायना. कुटुंबांत बापोय मस्तक जाय जय. त्या बापायक भावार्थ आसा जय. जर तर बापायक भावार्थ ना तें कुटाम सड्ड काळ उराना. देखून हे आपोने मग देखून आवयन आनी बापायन दोगांयनी सकाळीं आवयन शिकय जाय. सकाळीं आवय किल्लोसो वेळ आसूं दी सकाळीं केली उबी दोतोन कांय एक कण तेर्स म्हणी आलतारी मुखार करूंक आवय किल्लो वेळ आसूं दी. उठल्या कुडले सीदा रांदच्या कुडाक धांवन आमलेट आनी मॅगी म्हूण सांगून न्यूडल्स म्हणून करून धांवली जाल्यार तिका आमच्या बापान अमान मरे म्हणूंक पुरसोत ना. आनी सांजेर बापायन दिंबेर पडोवन जर तर तेर्स केलो जाल्यार तें कुटाम आळवाना. आनी चवथें सांजेचें एक विशेश लक्षण, ह्या मनशान कांय उलयलेंत ना न्ही, आयकलो मात्र. देखून कुटुंबांत प्राय जाताना खंय दादल्या मनशांनी मागिरी मिश्यो वळावन हळदें फुलोवन जर तर बॉम्ब मारली जाल्यार ताका अर्थच ना. ताणें उलोवचें उणें करी जाय खंय आयकोवचें चड करी जाय खंय. हें एका बागेवन कुटुंबाचें लक्षण. हें सोडून सगळो दिसी धेंगणें घालन भोप घालन तो ना जाल्यार संवसार पडटा मोळा पडटा म्हणले बरी. ताणें जर तर सगळो दीस उडलो धांवलो बॉम्ब मारलो धेंगणें घालें जाल्यार हें कुटाम कितले दीस जालात. कांय घरचीं मागीर मागतात हे बा हाका कांय एक हुशार जाल्यार पुरो कोणा म्हणून मागतात कोण ना. उपरांत मोरये थंय थोडीं लक्षणां हें आमी समजून घेवंक जाय. हे कुटाम बागेवन करचें म्हणटा आसतना मोरयेची ती सुडसुडाय. अब्बा थोड्यांक एक पळयतना ते एक राग म्हणले बरी येता. कांय चलतना एक मूय मोराना. कांय एक एमर्जन्सी वार्डाक पळय लोटून व्हरतात त्या प्रमाणे साल खंय कुटाम बरें जावचें. मोरी खायना गिरमोटे भाशेन सुडसुडीत. ही सुडसुडाय हर एका भयण्यान थंय आनी भावान थंय आसूंक जाय. सुडसुडीत जाय जय. देखून पवित्र पुस्तक म्हणटा 10वी मोरी गेली सुडसुडाय गिरमोटे भाशेन. देखून चुरूक आसल्यांक गिरमोटी म्हणटात न्ही, गिरमोटे भाशेन म्हण सांग तशें जाय जय आमी. दुसरें एक सेवेचो मनोभाव. कितें पूण हांवें करी जय. आनी ह्या स्त्रियांक हें देवान दिल्लें एक विशेश देणें तांकां पुरासान ना मोगाच्यानो. कितलें काम केल्यार हांवें थोडे पटेन चिंतचें ह्या कामाक वेच्या स्त्रियांचें म्हणचें. घरा आसली सगळो दीस तीं घराचें काम करतात. कामाक गेल्लीं कामाक वचून धांवन येवन परतून घरचें काम आसा सकाळीं आनी सांजेर कितलें काम केल्यार पुरासान मागीर तोंडार हांसो आसात न्ही. ही सुडसुडाय जाय जय मोगाच्यानो सेवेचो मनोभाव. तिसरें आनी एक विशेश लक्षण बागेवंत कुटुंबांत तें आसलें मोरये तें काल तेंपोन. जेजू थंयसर सुकोवन गेल्ल्या वेळार मोरी काले म्हणाली तुजो बाब आनी हांव तुका सोदून आसल्या. आमी जाल्यार सादारण कशें म्हणचें यानला निन्ना आम्मेला निन्ना नाडोन दिता. हांव आनी तुजो बापूय तुका सोदून आसल्या म्हळ्यार हांव फस्ट. मोरयेचें तें उतरां पळय आयकाय पवित्र पुस्तकांत घाल्लीं तुजो बापूय आनी हांव सोदून आसल्या. जर तर कांय तेंचो कांय झुजेन म्हणलें जाल्यार तुजी मम्मी आनी हांव सोदून आसल्या. आनी एकल्याक दिवचो एक स्थान मान गौरव गरजेचें हें बारी. आनी चवथें मोरये थंय एक विशेश धैर्य आसलें. विशेश धैर्य ह्या मोरये थंय हर एका हंताचेर सुरू थावन आखेर म्हणसर हर एका घडितान जर तर तुमी मोरयेक पळयशात जाल्यार मोरी एक विशेष धैर्यादीक स्त्री. आनी निमाणे कुर्सा मुळांत ती मोरी उबी आसली म्हणटा पवित्र पुस्तक. ती दिंबेर नातली थंय पडोवन नातली ह्या लोळोवन ती नातली थंयसर बसोवन नातली उबी आसली म्हळ्यार एका धैर्याचो संकेत. एका स्त्रिये थंय एका कुटुंबांत एका आवय थंय एका भयणी थंय धैर्य म्हणलें आसा जय. खंयच्याच संगतीक भियोवची गरज ना. हांवें समजल्या प्रमाणे हे कुटाम जर तर जायचे जाल्यार बागेवून जाय जाल्यार कितें पयल्यान पयलें एकामेकाक कू स्टँड्स फॉर. एकामेकाक कुमोक करी जाय. न्हवऱ्यान व्हंकलेन न्हवऱ्याक कुमोक केल्यार मात्र
कुठाम मुखार वेता. एक ल्हानशें तें व्हिडिओ क्लिपींग आसा मदर तेरेजा लोकांक एक ल्हानसो एक भाशण कितें दिता आसतना संवसारार समाधान ह्या विशयान तिणें ल्हानशें भाशण करता आसतना सभेन तो एकलो तरणाटो उठोवन काय सारता आसा, मादर संवसारार मस्तू अशांती आसा, समाधान ना, कशें आमी समाधान हाडचें संवसारार. त्या तरणाट्याक मातर तेरेजान चक्षणां दिल्ली जाप आसोनशी म्हणाली, मोगाच्या तरणाट्या तुवें संवसारार शांती समाधान हाडूंक तुवें कांय करचें नाका, आज घरा वचूं तुज्या व्हंकलेचो इल्लोसो मोग कर म्हणाली. कसली एक जाप. मोगाच्यानो जर तर थोड्या कुटुंबांनी खंय एक सारोन ती सारोन आड पडल्या, कोणें उबी दवरची? हाळे तें पेटो बोव मारता, अरे कोणें सोडचो पेट्याक? हाका वचून सोडूं जाय, नवऱ्याक वचून सोडून हाडूं जाय पेट्याक, सोडयेत न्ही. हाळे तें जण आवाज करता ताचो बोल्ट घालूं ना, अरे वचून घाल न्ही. देखून एकामेकाक न्हवऱ्यान व्हंकलेन न्हवऱ्याक कुमोग करिना जाल्यार तें कुठाम जायना. फस्ट एंड फॉरमोस्ट कुटुंबां म्हणटना एकामेकाक कुमोग करचें. दुसरें म्हळ्यार टायम, एकामेकाक टायम दी जाय मोगाच्यानो. एकामेकाच्या सांगाता क्वालिटेटीव टायम म्हणटात, एकामेकाच्या सांगातपणांत थोडो वेळ म्हणी करची जाय. आमकां जाणा आज आमी सगळ्या जाणां कामां इतलीं सडल्यांत पुरसोत ना, पुरी थोडो वेळ व्हंकलेन आनी न्हवऱ्यान जर तर सांगाता जर तर करची ना जाल्यार, देखून दया करून जर तर तुमच्या जेवणाच्या सालांत TV आसा जाल्यार ती दया करून आज घरा वचून काडा. एक जेवताना सोमेत एक तोंड पळोवची गत ना जाल्यार ती TV काल्याक थंयसर कालें पळोवन कालें जेवचें. आनी थोड्या जाणांक बसयान सालान बसची संवय आसूंक पुरो हॉलांत TV पळोवन जेवया म्हणून. दया करून हें काम करचें न्ही. एकामेकाचें तोंड पळय जाय मोगाचें. कालें जालां, व्हंकलेचे केस काल इल्लेशे सड काळे आसले, आज इल्ले धवे जावन आयल्यात. न्हवऱ्याक जावंक पुरो दोळ्यांत येणे सगळें काळबाणशें आयल्या, कालें हें तोंड पळयल्यार मात न्ही कळचें. तोंडूच पळोवंक ना, टीव्हीचेर सावळी पळोवन जेवल्या जाल्यार कशें कळचें कशें? कळना. कुटाम पवित्र जायना मोगाच्यानो. आनी मुखार निमाणें म्हळ्यार मनशापण म्हणलें जायचें. म्हळ्यार कुमोग एकामेकाक करी जाय, एकामेकाक इल्लोसो वेळ आमी दी जाय. आनी तिसरें विशेश जावन मनशापण दाखय जाय. थोड्या जाणांची संवय आसा बायल्या मनशा लागीं उलयतना की तें एक साकर म्हणून ना उलयतना, मोवंतू गळटा उलयतना, पूण घरच्या लागीं उलयतना साबोंकूच येवचें. काल्याक फाल्यां तुजें एक पाट पेन सोमना पॅनकार्ड सोमना, कोण तुका बाकीचीं येता तें पळोवंक, कोण येना न्ही. कुटुंबाच्या मनशांनी पळय जाय. पवित्रपण म्हणटा आसतना ह्यो सगळ्यो संगती आसूंक जाय मोगाच्यानो. आनी मुखार आयज सवांजेल आमच्या दोळ्या मुखार आमी दवरी जाय. दाखवालेची सर्त दिवन जेजू म्हणालो 4 हंत आसात थंय, फळ दिना. ताचे उपरांत सवर्ण बेंटा इल्लोसो फळ दिता. ताचे उपरांत म्हज्या उतरां मरिपा तुमी नितळ जाल्यात चड फळ दिता आनी निमाणें येतेस्त फळ दिता. इतलें सांगून जेजू कितें म्हणटा, 5वी ओळ 15वो अध्याय जुवांसो 5वी ओळ, मुझे विने तुमी कितेंच करूंक शकनात. हें वाक्य आयच्या वांजेलांतलें आमी सगळ्यांनी आज घरा व्हरून वचा जाय. देवा विने आमी कितेंच करूंक शकना. जर तर सर्वेस्पोर देव आमचें घर बांदिना. किर्तन 120:7 साम्स 127. जर तर सर्वेस्पोर देव घर बांदिना, बांदप्यान बांदचें व्यर्थ. तूं कितलीय वावंट काड, दिसाक 15 घंटे 20 घंटे तूं काम कर, सर्वेस्पोर देवाचें आशिर्वाद जर तर तुज्या कुटुंबाचेर ना जाल्यार तुजें कुटाम सड्ड दीस वांसना. कोण आपणे एका भुरग्याक कांय 3 कासांची बूद सुरू जाली जाल्यार तुवें कितलें जोड उरलें आसल्यार पुरा गेलें न्ही गे, कितें उरात. मुझे विने तुमी कितेंच करूंक शकनात. जर तर सर्वेस्पोर देव घर राखना, राखवाल्यान राखचें व्यर्थ. किर्तन 127 वाक्य 1 आनी 2 हे आमी समजून घे जाय. देखून देवच आमच्या कुटुंबाक आदार. देव आमच्या कुटुंबाक आदार हें सगळ्यांनी आमी समजून घेवंक जाय. देवा विने सर्वेस्पोर देवाचो आदार ना जाल्यार कोणाचेंच कुटाम बागेवंत उरना. देखून मोगाच्यानो सकट संगती जाय. त्या वेळा प्रमाणे कुटुंबांत दादल्यान काम करी जाय, व्हंकलेन तिगे चुरूक आसा जाय, एकामेकाक कुमोग करी जाय, एकामेकाचो वेळ तांणी दी जाय. आनी विशेश जावन कुटुंबांत थोडो वेळ सर्वेस्पोर देवाक आमी जर तर दिना जाल्यार
24 वरांत जर तर घरांत एक 20 मिनटां 25 मिनटांचो वेळ सांगाता जर तर आमी एक देवाचो आदार मागणाव जाल्यार एक कुटाम खंय उरात. कुटुंबान देवाचो आदार ना जाल्यार कुटाम खंय पावात हें. देखून मागीर रोडोन फायदो ना मोगाच्यानो. मागीर खंय खंय धांवोन ना. कुटुंबान सकट बरें आसतना मागीर विपर्यासी दिसता. कांय नातल्या वेळार मागणें रजार पुरो आसता. आनी मागीर मागचें हे देवा आमकां कांय बनलें दी. आनी देवाच्या उदारपणान देव इल्लें कान उडयता आमच्या कुटुंबांत. देव बरें करता. इल्लें बरें जाता आसतना त्या दिल्ल्या देवाचो तोड आसना. एक बिरमोतेची गजाल ही. बिरमोतेची नीज जावन एक बिरमोतेची गजाल मोगाच्यानो. दिल्ल्या देवाक विसराल्या जाल्यार देखून इसाया प्रवादेच्या ग्रंथांत 1 अध्याय ओळ 1 आनी 2. एक गाडाव सांजेर पाटी धनियाच्या गोठ्याक येता. एक पाडो ताचो धनी कोण म्हूण वळखता. थोडे खोले हंकारी आनी हरामी पाडे आसात. पूण ताच्या धनियाक हांडनात न्ही. सगळ्या लोकांक हाणटात ते पूण धनियाक हांडनात न्ही. धनियान सांगले बरी आयकतात. तेंत सर्वेस्पर देवान म्हणलें एक गाडाव धनियाच्या गोठ्याक पाटी येता. एक पाडो ताचो धनी कोण म्हूण वळखता. म्हज्या भुरग्यांक म्हजी वळख ना. कशें मागीर पवित्रपण जावचें. देखून हर एका सकाळीं सांजेर थोडो वेळ मस्त वेळ न्ही मोगाच्यानो आमकां काम आसा हर एकल्याक. संवसारांतलें 100 वर्सां वाचलें आयकल्ल्या प्रमाणे 85 वर्सां जालीं तांची काजार जावन. न्हवऱ्याक 100 आनी 5 वर्सां प्राय. व्हंकलेक 100 वर्सां प्राय. दोगांय जिवंत आसात. वर्ल्ड रेकॉर्ड खंय. तांचें नांव हर्बर्ट आनी जल्मेरा. काजार जावन 85 वर्सां जालीं. वर्ल्ड रेकॉर्ड म्हूण सांगलें. तातूंत पेपरांत फोटोपरां दिल्या तांणी. तांकां विचारल्या वेळार आमी आमच्या सक्रामेंताक गौरव दिला. आमचें काजार इगर्जेन जाल्लें त्या सक्रामेंताक आमी गौरव दिला पयलें. दुसरें आमी हर एका दिसा एकामेकाक सपोर्ट दिता. आमच्या काळार वस्तू पाड जाल्यो जाल्यार आमी उडयनातल्या ताका गम्मांनी घालून रिपेरी करतल्या म्हणाली. दोगांय हांसलीं. तर फुडें आमचो संबंद पाड जाल्लो आमी कान उडोवना. आमी ताका इल्लो गम्मांनी घालून फेविक्विक कांय बरा घालून आमी रिपेरी केला म्हणाली आनी हांसलीं दोगांय जाणां. तिसरें आमी सदांय थोडो वेळ बसोन उलयता. आनी दोगांय घटमुटात. दोगांय घटमुटात. आमी सदांय इल्लें बसोन आमी उलोवचें. चवथें आमी एकामेकाक विश्वासी रावल्या. आमकां जायतीं जाणां सोबीत तरणाटी बरा पळोवंक मेळ्ळीं पूण आमी एकामेकाक विश्वासी रावल्या. आनी 5वें वी आर हॉनेस्ट म्हणाली. आमी सतत उलोवचें. आमी पोटी मारुनात. कसली एक 5 संगती 85 वर्सां काजार जावन जियेल्लें कुटाम भाग्यवंत न्ही हें. ह्या कुटुंबांत ह्यो 5 संगती आसात आनी ती सक्कड युवा जाणांक ह्यो 5 संगती सांगते आसात. आनी निमाणें आमचें कुटाम एक ल्हान संवसार. हो संवसार आमी आनीक सोबीत करूंक कितें करचें मोगाच्यानो. फकत 3 संगती ह्यो आमकां प्रॅक्टिकल. पयल्यान पयलें एकामेकांतय गौरव रेस्पेक्ट आसूं दी. 3R थियरी म्हणटात. RRR. पयलें एकामेकाक गौरव रेस्पेक्ट आसूं दी. आमी एकामेकाक गुलाम न्ही. दुसरें जबाबदारी. दादल्यान घरान जबाबदारी घेवंक स्त्रियेनी जबाबदारी घेवंक आसा. ही जबाबदारी हर एकल्यानी म्हणटा आसतना मोगाच्या वडिलांनो तुमच्या भुरग्यांतय तुमचो उद्देश जावंक जाय. फाल्यां तुमच्या भुरग्यांनी काजार जावंक आसा. काजार जावंक आसा. थोडी पटी आयकल्लें मेळटा म्हाका म्हज्या माम्मेन सकाळीं बॅड टी करून दिवची. व्हडलीं जाल्यात भुरगीं. मोगाच्यानो 8वें उपरांत आवयन भुरग्यांचें वस्तूर उमळूंक नचोवंकय. तांणी तांच्या पांयांचेर उबें रावंक आसा. आनी तूं ताचें वस्तूर उमळून दिताय. थोड्यो आवयो राग करनाकात. थोड्यो आवयो हर एका सोनवारा दिसा मंगळूर तावन उडपी तावन बेंगळूर येतात. भुरगीं थंय शिकतात खंय वस्तूर उमळूंक वेचें खंय. आनी थोडीं जाणां भुरगीं 15 दिसां एटी म्हयन्याक एपटी व्हडलें एक बंडल गोणयेन घालून लागेजीन घालून हाडून येतात. कालें म्हणसर वस्तूर खंय माम्मीक उमळोवंक. बेंगळूर तावन हांगा हाडचें वस्तूर. हाका कारण कोण मोगाच्यानो. देखून जबाबदारी कित्याक म्हळ्यार बाये तुज्या धुवेन फाल्यां बाळां जावंक आसा. ताणें दूख सोसूंक आसा. एक जळार साबल्यार तुजें दूख हांवें संवसार वयर सकयल करता. मम्मी हांगा जळार साबली. सुमार जाण चिरके आसात खंय. आयकतना रोखडें हांसो येतात रागी येता. सांजेर काजार जालां
आवयन पण करून सांगायचें खंय आले रे 8 वरां जालीं ना रे व्हंकलेन सांगल्यार नाही ना खंय तो नाही नांत कशें हें कुठं आमकां आलें पवित्र म्हणचें गी खालें म्हणचें असलें आसा तुमच्या भुरग्यांक ती ल्हान आसतना तांच्या हाताक धरून देवाळाक आपूण हाडा देवाचो आनी देवाळाचो मोग दाखया फाल्यां तुका प्राय जातना तुजीं भुरगीं तुज्या हाताक धरून तुका आपूण हाडटलीं अर्था बरीत देखून घरांत हप्त्याक 1 दीस मोगाच्या न्हू तुमचो भुरग्याक पुता तूं मिसा गेलोय रे दोतोनीक तूं गेलोय रे कितें होमवर्क दिला रे तुका कितें आज टिचरीन शिकयलें रे पाद्रेपण कितें शर्माव दिलो रे मिसांतोन कितें तुका मेळ्ळें रे आज जर तर एक आवय आनी बापोय भुरग्यांक विचारिनी जाल्यार फाल्यां खंडीत जावन रोडोंक पडटलें दिस इज वॉट रिलिजियोसिटी 3R थियरी रिस्पेक्ट शूड बी देर देखून आवयन आनी बापायन एकामेका उलयता आसतना तुमचीं भुरगीं पळयतात जर तर बापोय देंगणें घालता जाल्यार फाल्यां तुजो पूत खंडीत देंगणें घालता आनी मुखार 500 वर्सां जातना तुज्या कुटुंबांत तावन जल्माले पुरा देंगणें घालचेच आसतात एक्की कुटाम सारकें उरना हें समजून घेवचें देखून हो गौरव एकामेका तें जबाबदारी हर एकल्यांनी करी जाय जबाबदारी म्हणटना मस्त संगती आसात जायत्यांनी आवय बापायनी फोटी मारन पुताक आनी दुवेक काजार केला जायत्यांनी ना बा आमचो खंय कांय वर्साक एक पोटी मात म्हजो पूत कांय एक तेंबो 1 ग्लास बियर पियेता थोडे वर्साक 1 दीस मात पियोंक नान आनी आवयन हें पुरा दांपून व्हरचें आनी पुताक एक भाजलें मेळटा हांवें कितें केल्यार म्हजी माम्मी दांपून व्हरता कोणाक सांगना ताका भाजलें मेळ्ळें पोटी मारच्यो कितेंच जबाबदारी घेनातलो पूत काजारा उपरांत जबाबदारी घेता गी घेना कितेंच करनातलें एक चेडूं काजारा उपरांत कांय म्हणी करता गी करिना कोणें पोसचें ताका घालून शोकेजीन दवरचें गी हे शब्द आमी विसारी जाय न्ही गे पवित्रपण म्हणटना खाली मागणें न्ही सकट संगती सांगाता जाय त्या मनशान त्या प्रमाणे वाडोवंक जाय देखून मोगाच्यानो पवित्रपण म्हणटना हांगा आसल्या माय मांवां जर तर हांगा आसा जाल्यार तुमच्या जावया सुनेसोय इल्लोसो मोग करा माय मांवानो जावया सुनेसोय इल्लोसो मोग करा कित्याक म्हळ्यार माय आनी मांव जर तर खंडापटे इप्रीत जाली जाल्यार तुजी सून मरता सून खंडापटे इप्रीत जाल्यार माय आनी मांव ती मरतात देखून हेंय आमी समजून घेवंक जाय जायतीं तरणाटीं भुरगीं माय मांव इप्रीत जाल्ले वरवीं आज कश्टां ते आसात आयकतना कळटा दुखाबरीत गडितांय आसात पवित्र जाय एक चेडूं भुरगें तुज्या घरांत आयलां ताच्या आवयक आनी बापायक भावां भयण्यांक सोडून जाल्यार तुका दूं जावन आयलां हें समजोवचें आनी तुज्या दुवेक तुवें दिता आसतना तेंय तुका सोडून थंय गेलां तांणी पळोवंक जाय पवित्रपण म्हळ्यार तें जबाबदारी हर एकल्यांनी घेवची इल्लेशें मागणें रजार सगळें आसूं दी मोगाच्यानो म्हणटना आज आमी हर एकल्यांनी हे आमचें एक शेले आनी इल्लेशें हें बरें सोडचें बरें सड्ड शेले करून वचो सड्ड शेले उपकाराक पडनात कुटां मुखार वचना सांगात अशी एक आळसाय आनी प्रास आसा जाल्यार इल्ली सोडची घेवन कुटुंबाक आमच्या दोळ्या मुखार दवरचें मोगळा जेजू आमचीं कुटुंबां तूं पवित्र कर आमेन Give Baba आमचो कानिको उडो आनी वाय तुका बेटोंक सो गे बाबा आमचो कानिको उडो आनी वाय तुका अर्पून सो बाबा आमचो कानिको उडो आनी वाय तुका बेटोंक सो गे बाबा आमचो कानिको उडो आनी वाय तुका अर्पून सो
म्हज्या भावां भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर्व पोदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातान तें बलिदान आपल्या मनाकडे महिमेक आमच्या नेक्या पवित्रच्या आदाराक सर्वेस्पर मानून घेऊ. सर्गींच्या बापा, जेजू खरी दाखवाल आनी आमी तिचे फांठे वो आमचे मोदें ताणें उपजयिल्लो जिविताचो एकवट ह्या पवित्र बलिदाना वरवीं वाडय. हे परी आमची खालती बेठोवनी तुका मानो आनी आमच्यो हर दिसाच्यो खालत्यो साद्यो करण्यो लेगून तुजे मुखार भोव फळादीक जावं ह्या आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व काळी आमी तुका वाखणूंक फावो वो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. पूण अदीक करून ह्या उत्तम काळार तुजे महिमेची किर्ती आनी वाखणी वर्त्या दबाज्यान आमी करची, कित्याक जेजू जालो आमची पासकांची बली. आमचे खातीर तो आपलें अर्पण करीत आसा. तोच आमचो शारोती जावन तुजे मुखार सदांच आमची राखण करता. एक बली जावन मारलेलो आनीक तो मराना, पूण ससनाक आसा जिवो. देखून पासकाच्या संतोशाच्या नादार उल्हासता सगळो संवसार आनी सर्गींचे सर्व दळबार निरंतरी गायतात तुजे मुखार. पवित्र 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 दळबारांचो सर्वेस्पर तूं. सर्ग आनी संवसार भरला तुज्या वैभवान. ओ सर्गी दुखाचे, ओ सर्गी दुखाचे, ओ सर्गी दुखाचे, ओ सर्गी दुखाचे. सर्वेस्पराचे नावी येता ताचे. ओ सर्गी दुखाचे, ओ सर्गी दुखाचे, ओ सर्गी दुखाचे, ओ सर्गी दुखाचे. बापा, खरोच तूं पवित्र, तुमचो सगळ्या पवित्रपणाची झर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगात. आपलेच कुशेन कश्ट मोरान सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उडो घेतलो. तुका दिन वासून थो मोडलो, तो आपल्या सिसांक दिलो आनी म्हळें, वो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूची. तेच पोरी जेवण जातच ताणें खाल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या सिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सुमेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची खाल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचें रगात. पातकांचे बोक्साने मेळच्यात तुमचे पासत आनी सुमेस्त मनशां पासत तें वारोतलें. हें म्हज्या उगडासा करात.
वावडतासो गुठू परगटुया तुझ्या कुसा आणि पुनर्जीवन पणावरवी तुवे आमकां सोडलाय सोमिया संसाराच्या सरबंडारा आमची सरबण कर जय क्रिस्ताची बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाजता आनी जेजूची कूड आनी रगात सेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा आखे प्रतिमेचे विस्तारले तुझे पवित्र सभेचो उडास कर आनी फ्रंट्स आमच्या भगेवन बापा लुईस पाल आमच्या गोळी बापा आनी सगळे जखी वर्ग बराबर तिका प्रितीमोगांत वाडय पुनर्जीवनपणाचो भरोसो धरून मेल्यांत त्या आमच्या भाव भयणींची काकलूत कर तांकां आनी तुजे इश्टागती मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजे परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर आमा सोमेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता आमकां बरे देवाच्या माये संगाती तिसोपती भगेवन सुजे भगेवन दम दोता आनी सव काणी तुका मनवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांचे सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगाता त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणा सर्वोद्वेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या आमचे हात सर्गाक आमी उबारया आनी सांगाता मागया आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें रास आमकां येवं तुजी खुशी सर्गार जाता तशीच संवसारांत जावं आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्या बक्षिता तशें आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिनाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्परा सर्व वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सबस्त काय आमकां दी सर्गीचें भाग आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताचें येणें बरवशान अत्रेकतल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय कित्याक राजवडकी पदव्यांनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बावर्ताचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ तूं जी येताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससना सुम्याची शांती सदां काळ तुमचे सोवे आसूं तुमचे सोबे आसूं जेजून आमकां दिल्ली शांती आनी समाधान एकामेकाचें मुखामळ सारकें पळोवन आशार पाशार करया देवाची शेळी संसाराचे पाप काढतेले आमची काकूत कर देवाची शेळी संसाराचे पाप काढतेले आमची काकूत देवाचे शेळी संसाराचे पाप काढतेले
जेजू कुटुंबांत जल्मोन कुटुंबां पवित्र केल्लो आनी आमचीं कुटुंबां पवित्र करूंक आमच्या काळजांत येवचो. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती शेळयेच्या जेवणाक आपयली आमी समेस्त सुभागी. तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या उतरानच म्हाका भलायकी मेळटली. प्रार्थुया. देवा आमच्या सर्गीच्या बापा, आमच्या पवित्र स्नानाच्या दिसा जेजू आनी आमचे मोदें जाल्लो वो एकवट ह्या पवित्र जेवणान तुवें वाडयलोय. देखून दिनवाशी काळजान आमी तुजे लागीं मागता. ह्या जेवणा वरवीं आमी जेजू भितर आनी तो आमचे भितर दिसान दीस चड जियेव. सगळें आमचें जिवीत मोगाच्या फळांनी भरोव. सगळीं मनशां आमकां जेजूचे शिस म्हूण वळखो आनी तुका बापा महिमा आनी वडबीक आमी दिवंक फावो. ख्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. पास्कां काळाचो विशेष आशिर्वाद आमी घेवया. आमच्या मोगाळ बापान आपल्या एकल्याच पुताच्या पुनर्जिवनपणा वरवीं तुमकां सोडवण दिली आनी आपलीं भुरगीं केलीं. आपलो आशिर्वाद तुमकां दिवन तो तुमचीं काळजां संतोशान भरूं. आमेन. जेजून जोडलेले सोडवणे वरवीं बापान तुमकां पातकांतली सुटका दिली. ताच्या उदारपणाच्या देण्यान आमार जिविताचें दायज तुमकां मेळ्ळो. भावार्था वरवीं जेजू बराबर पवित्र स्नानान तुमी पुनर्जीवन जाल्यात. आतां तुमचें जिवीत सारकें नवें आनी पवित्र जावन जेजू बराबर सर्गार ससनाच्या ससनाक सुखाक तुमी पावो. आनी सर्व पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्रात्मा तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वचून येयात. क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाची बडुकाय घेवन कुटुंबां बेजाव आमचेर घाल. सर्वांच्या कामी देवाची कुशीका शिगय तूं आमकां बरी तुजी सार. वायटा विघ्नांतले राख आमकां सदां काळ. जेजू तूं आमचो मोये तूं आमची माय. झुजे तूं आमकां साय. मागतां तुमची सजाय. आमच्या मंदिरान रजिस्ट्रेशन केल्ली डिवायन फॅमिली कुटाम आनी एक अवकाश आज हांगासर आशिल्ल्यान की तुमी तुमचें कुटुंबां रजिस्ट्रेशन करियेत. वर्साक एक दीस आमी आसा करता आनी मागता विशेश जावन हर एक दिसाय मागतात पूण एक दीस विशेश जावन आमी मागचें. आनी आज बाब क्लिफर्ड फर्नांडीस पयले बोटी आमच्या मंदिरांत येवन हांगासर तांणी अपुर्वेन मिसाचें बलिदान भेटयलां. बरो शर्माव दिला शिकोवन आनी मागलां. सगळ्यां आमी ताळयो भेटून एक घडी हांकां आमी उल्हास या. डिवायन फॅमिली आमच्या दैवे कुटुंबांत ते सांदे जावन आसात देखून तांकां आमी आभारी आनी तांचे खातीर आमी आज मागला. बाब क्लिफर्ड तांकां आयचे प्रधान यासाक जावन आसले तांकां एक उडासाची कानीक जावन एक सीडी दितात. आमच्या मंदिराची अपुर्बायेची सीडी तुजी काकूळ तूं म्हणली सो काकुळच्या वर्सां आमी काडलेली जावन आसा देखून तांकां उडासाची कानीक जावन ताळी भेटून आमी उल्हास या. परत एक फावटी
आनी आज जर तर आमी हांगासर आसली आनी हेर आमी कुटुंबाची तुमकां देवान प्रेरण दिला, तुमी दैवी कुटुंबां जावन तुमची नांवां दिसय म्हणून ऑफिसान तुमी खंडीत तुमची नांवां दाखल करियेत कुटुंबाची आनी तुमी संदेश जावयेत मुखल्या वर्सा आनी की चड संको आमच्या कुटुंबाचो आसतलो. देखून सगळ्यांक देव बरें करूं. परत एक फावटी बाब क्लिफर्डाकी ताळयो भेटून आनी एक फावटी तांकां आमी उल्हास या.